साळ न्हंयेंत सांडपाणी सोडटात हाचे विशीं आपल्याक जाणविकाय आसा. हे प्रश्नाचो आपणें अभ्यास केला आनी 2022 मेरेन मडगांव आनी फातर्डेच्या सांडपाणयाचे प्रकल्प पुराय करतले, अशें उतर भौशीक बांदकाम मंत्री निलेश काब्रालान दिलां. प्रकल्प तयार जाले उपरांत आनी घरा पायपलायनीक जोडले उपरांत सांडपाणी सोडप्यांक ख्यास्त करतले, अशी शिटकावणी लेगीत निलेश काब्रालान दिल्या. दर्यार वयता ते बंद जावपाक जाय. प्रायोरिटी हांव आतां सांगता, लोकांचे आसतले, पूण आमी रिस्टोर करतले रस्ते. We restore the road. सिवरेजूय करतले आनी रिस्टोरूय करतले. Ultimately, PWD responsible of both sewerage and restoration. What is banned is other department digging the roads. म्हणजे बाकीचे कॉन्ट्रॅक्ट मागीर तांकां पडोनूय गेल ना. सो सिवरेज आनी PWD will work in hand in hand आनी आमी रिस्टोरेशन करतले. मे बी डांबर मे बी घालूंक शकता, पण रिस्टोर करपाक मनीस कंटिन्यूस उरतले. आनी न्यू कनेक्शनां घरां बांदता आनी तांकां कनेक्शन दिवंक पडटा. एक प्लॅन डेव्हलपमेंट आसता तेन्ना इजी जाता, कित्याक ते सांगता आमकां, आमी सांगू शकता. पूण मागीर हेल्थ एक्टाच्या अंडर कोणूय कनेक्शन केन्नाय मागता. दिना जाल्यार मागीर हेल्थ एक्टा under it is imprisonment to that particular person for not giving. It is a contradicting between different acts. We'll find solution over period of time. I am trying to find solutions to the problem. It takes me some time. ठीक जातली. कमिशन करपाक एसटीपी वचपाक जाय. हांवें पळयलां की ओल्ड लायन आशिल्ली, ओल्ड लायन ती ओल्ड, खूब ओल्ड आशिल्ली आनी it is choke. We are trying to make a line parallel below it. There are lot of technicalities involved. Not that I don't to start something, but एक शेतान तूं पळयता, आमचे फातोर्डा एन डी नायकाचे सायडीर तो शेतान लायन पयलींची आशिल्ली. आतां थंय कोण तरी ऑब्जेक्शन, आपणाचो जागो म्हणून. सो ते न्यू लायन घालून, पॅरल लायन, कित्याक ती आशिल्ली ती सिमटाची लायन, ती आतां फुटल्या. अशे खुबशे टॅक्निकल डिफिकल्टी आसा. I am sorting out on every 10 day, 10-10 days basis meeting आसता and we'll sort out the issue. So I know what I'm doing. I know everywhere what problems are. And with the people's cooperation, कित्याक आतां लोकांचो सपोर्ट नासतना आमी काम करूंक शकना.